Like, subscribe and get notified. बी ऑन द वे म्हणपाक लागले. तेन्नाच आनी 5-10 मिनिटांनी गाडी येयली आनी रस्त्यार रावली. पूण कोण येवना पुलीस हिंगा आनी हिंगे काम चालूच उरलें. मागीर थर्ड कॉल मारले. थर्ड कॉल मारतकूच PSI बसलो आहा तो म्हणपाक लागलो हांव हिंगा येता. त्याने आनीक 15 मिनिट काडले हिंग चलोन येवपाक. ते म्हणल्यार हेणे ट्रक एम्प्टी केली. सो ते टायमाचेर आमी आर्ग्युमेंट जालो पुलिसा बरोबर. तुमी कित्याक कोताय म्हणून, इतली लेट कित्याक येताय म्हणून. कितें आर्ग्युमेंट जालो. जेन्ना आमी आपयताय 2 वर लागताय. जेन्ना तिणी आपयली गाडी 5 मिनिटांनी पावली. आमचे गांवचो भाव आणि पंच मेंबर तेजेर कोणे भायल्या मनशान गांवांत येवन हात लायलो. आमी बरयले लेटर 2 प्लेटी लेटर बरयले थिंगा पुलीस स्टेशनान. तेजे अजून FIR जावना. अजून तो स्कॉट फ्री भोंवता. सलीम बागवाले तो अजूनही भोंवता. अजून एक्शन घेवना. हे कितें चला पुलीस स्टेशनाचें, कितें चला गव्हर्मेंटाचें, हे कोणा ऑथॉरिटीजाचेर चलताय तुमी. सो हे मागता गव्हर्मेंटाक मातशें ताबडतोब एक्शन घेवपाक जाय. नाल्यार आमी आख्खो गांवचो लोक रस्त्यार येतलो म्हळ्यार तुमी चिंताय. आमची प्रॉपर्टी बी तेंच्यांनी आपली करून घेतलेली आसा. सो तीवूय प्रॉपर्टी आमकां सोडून दी म्हणून हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता. एका तेका गुन्यांवकार करून आनी फायदो ना. कोणा टायमार पास केल्ले आनी आतां कोण आहा, पयलीं कोण आहलो ती आनी चवकशी करनाका. हे जाग्यार यो CM तूं विजीट दी, हो लुगार पळय, फावो आहा जाल्यार हे प्रोजेक्टाक. आनी तेजे फुडें तुका कितें बरें दिसता तुजे काळजा हात लावन तूं हे कर. आयज हे जे मायग्रंट बिल्डर जे गोंयान येयल्यात न्हू, हे भायले स्टेटीक काबार करून आतां गोंयान येयले गोंय काबार करपाक. कितें रे, अरे म्हाका एक सांग, उठ सूट ह्या लोकांनी रातचे 3-3:30 जायसर हेंच्या खातीर जागे रावपाचे रे. जागे रावपाचे. पयर पुलीस स्टेशनाचेर गेले कंप्लेंट करपाक. कितें रे, हांगासर तो टँकर येयलो म्हणून तेंच्यांनी FIR केली तेंचेर आनी तेंच्यांनी रजिस्टर केली FIR त्या गांवांतल्या लोकांचेर. सो आय रिक्वेस्ट CM just to see the matter. Don't send police to protect the Bhutanis. Send police to protect us, the ladies, the women. We are staying alone in the house with the children. We don't have anybody. Those bouncers are roaming at night fully. So please see the matter, whatever it is. Around 11:15 something Peter's call येयल म्हाका. यशेश जाता राल्फ एकलो आहा आनी व्हडले ट्रक घेवन येयले आनी सम मिशनरी ऑर समथिंग ते अनलोड कोत्ताय म्हूण. मागीर हांव रोखडो विदीन 2-3 मिनिट्स आय केम आनी राल्फ बाडा एकलो तेंकडे आर्ग्युमेंट कोत्ता आनी कोत्ता आनी त्या कोण आयकोना. आनी एक पुलिसीची व्हेकल आहा थिंगा आनी पुलिसे आमी सांगताय बाबा हे इल्लिगली हिंग सगळे चलता. हांवें रोखडो मागीर एक व्हिडिओ काडलो आनी व्हायरल केलो. अशें प्रॉब्लेम जाता म्हूण हिंगा पळय आनी गव्हर्मेंट तांकां सपोर्ट करता म्हूण असली इल्लिगल एक्टिविटीज. हांव कितें म्हणटा, तुमगे इल्लिगली तर हें काम तर तुमी कोन्नाय जाल्यार रातची येवपाक कसली गरज. लोकांची न्हीद आनी सुसेग पिड्ड्यार केला. हांव सरकारा कडेन मागता हे स्टॉप कर असली नॉनसेन्स. Watch on Herald TV.